Welcome back to Incowa News. Road repair works have finally commenced in Tue Industrial Estate, bringing much-needed relief to commuters and locals after 7 years of hardship. The long-pending issue had caused daily inconvenience with damaged roads affecting transport and industrial activity in the area. हड मिक्सिंग आसा ते लोकांक खूप त्रास जातालो. आता ते भाईच्या सहकार्यान ते हड मिक्सिंग जाल्लेले आसा. भाईनी थँक्यू म्हणटा. गेली 7 वर्सां आमी प्रतीक्षेन आसलेलो की केन्ना ह्यो रस्तो जाता असो, आनी 7 वर्सां आमी सगळे लोक सगळे जाण मागणी करी आसले. आनी जशें आतां आमचे जीत भाई येयले तशें आमी तेंचे हरशींय रिक्वेस्ट केल्लेली आनी तेणी सांगलेलें की आपूण जाता तितले बेगीन हो रस्तो करून दिता. आनी जशें तेणी आमकां आश्वासन दिल्लें तें आयज तेंच्यांनी पूर्ण केलें. त्या बद्दल हांव आमच्या सगळ्या IDCच्या लोकांच्या ऑन बिहाफ ऑफ सगळ्या लोकांच्या हितून हांव खरेंच मना काळजानसून आमच्या आमदाराचे आभार मानता. कारण की हे 5-6 वर्सां जालीं आमी वाट पळय आसले, केन्नाच जावंक ना, आनी आयज आमदारान हे आमकां करून दिलें त्या बद्दल तेंचे खरेंच आभार मानता. आयज आमी तुये गांवांत आसा आनी IDC एरियेन हांगासर IDCचे इंटरनल रोड सगळे टोटल कॉस्ट तेचो आहा 41 lakhs आनी इंटरनल हॉट मिक्सिंग आतां निलेशान सांगला त्या प्रमाणे लॉंग पेंडींग इशू कितलीशींच वर्सां म्हणजे 7 वर्सां पयलीं तेंचो एस्टिमेट केल्लो आनी तो मागीर परत तो ऑन होल्ड उरलो. कित्याक उरलो तो खबर ना, पूण ऑन होल्ड उरलो आनी हांव आमदार जाल्या उपरांत 1 वर्स अशेंच ती फायल शिरकोन उरलेली. आनी मागीर जेन्ना ते सगळे हांगासले वाडेकार जेन्ना येयले वॉर्ड मेंबर आनी सगळे, आनी तेंच्यांनी रिक्वेस्ट हे परत एस्टिमेट करून परत आमी प्रोसेस सगळो करून ह्यो आयज आमी सक्सेसफुली ह्यो हाडूंक पावले. आनी आयज आमचो कॉन्ट्रॅक्टरान कामूय आयजच्यान सुरवात करता. परत एकदा सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा. एंटायर पंचायत हांगासर सरपंच, तुया गांवचे सरपंच, पंच मेंबर्स आहात, पार्शे गांवचे सरपंच पंच मेंबर आहात. काम करता आसतना बरें दिसता डेव्हलपमेंटाचे. म्हणजे तुमी पळयता आसतले रस्त्यांची कामां सगळ्याक जोरान चालू आहात. आनी परत बाय नेक्स्ट वीक आमी कितलीशींच फावंडेशनां घालपाची आहात जे आमकां गव्हर्मेंटान एप्रुवल दिला. परत एकदा धन्यवाद म्हणटा आमच्या PWD मिनिस्टराक की तेंचो सपोर्ट मांद्रे मतदारसंघाक सदांच आसा. तशेंच तुमकां खबर आसतलें आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जे सदांच सपोर्टीव मांद्रे खातीर आनी मांद्रेच्या डेव्हलपमेंटा खातीर. परत एकदा सगळ्या पंचायतीक हांगासल्या स्थानिकांक धन्यवाद. अशेंच सगळे वांगडा रावन उदरगतीचें काम करया. धन्यवाद. तुवें जो आमचो वॉटर प्लांट आहा तो आतां युद्ध पातळी कामूय सुरू जाल्लें आहा. सध्या रस्त्याची मातशी स्थिती गंभीर आहा. केव्हा जातलो तो रस्तो? पार्श्याचो रोड जो पार्श्याचो खरें म्हणचे वेळार आमी सगळ्यांनी आभार व्यक्त करूंक जाय आमच्या पार्श्या स्थानिकांक की सगळ्यात चड त्रास सोंसलो तो तेंच्यांनी. पूण तो त्रास सोंसच्या फाटल्यान मेन म्हणजे इशू जो आसलो तो 30 MLD पायपलायन. 30 MLD प्लांट आमचो तुयेन हांगासर सगळे ऑलमोस्ट 80% रेडी जाल्लो आहा. पायपलायन सगळी जाली. फुडल्या 2 दिसांनी पायपलायन कंप्लीट म्हणजे तुया टू चोपडे आगारवाडे जंक्शनाचेर ही पायपलायन आसली आनी ती घालून ऑलमोस्ट जाल्ली आहा. 2 दिसाचें आनी काम उरलां. रस्त्याचे टेंडर वर्क ऑर्डर बीन सगळे दिल्ले आहा. ऑलमोस्ट 2 म्हयने जावन गेले वर्क ऑर्डर मेळ्ळे.